क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो आमी आचारसीत हांव साद्या काळाचो 17वो आयतार आनी हे आयतार आमकां समेस्तांक आपोवणें आसा लुकाच्या वांजेलांतलो 11वो अध्याय 1 वळींतल्यान 13व्या वळी म्हणसर ही एक अपुरबायेचें गणीत आमी पळयता जेजूच्या जिवितांत जेजू मागणें करून आसल्या वेळार तांचे पैकी एकलो शीस जेजू लागीं विचारी सोम्या जो हांव कशें आपल्या शिसांक मागोवंक शिकयलें गे थंय आमकां मागोवंक शिकय म्हणून आनी तो व्हड जेजू उठोन तांकां आमचे बापा मागणें शिकयता. मगर बाबीनो आमी पळयता जेजूच्या जिवितांत सदांच खाल तो सकाळीं फांत्यार उठोन मागण्याक वेतालो, सांजेचें मागण्याक वेतालो आनी रातीचें मागण्याक वेतालो आनी दिसाच्या हर एका घडये ताणें लोकांची सेवा केली. अशें म्हणटच जेजूचे मागणें आनी आपणाची सेवा लोकांची सेवा संबंदांत आसली म्हण येता. कित्याक म्हण सांगल्यार जेजू आपलें मागण्याचें जिवीत जियेतालो लोकांच्या सेवे मुखांतर आनी ह्या अपुरबायेच्या वांजेला मुखांतर आमकां कितें पळोवंक मेळटा. आमचे बापा आमी म्हणटा आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्ग जाता तशी संवसारांत जावं. ह्या मागण्यांत पयल्या भागांत आमी देवाक हरसिता, देवाक अर्गां दिता, देवाक होगोळसिता आनी कशें ताची खुशी सर्गार जाता तशी ह्या संवसारांत जायचे म्हणून आमी मागता. आनी दुसऱ्या भागांत आमी आमच्या पातकांचें बोगसाणें मागता आनी तशेंच आमच्या जिवितांत आमकां दिसपडतो ग्रास फावो कर म्हूण आमी मागता आनी तशें आमकां तें सवांत फोडोंक सोडिनाका, खोट्याच्या हातांत सोडिनाका, बगार तुज्या समृद्धेंत तुज्या आश्रयाखाल आमकां दवर म्हणून. भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत मागणें म्हूण सांगल्यार कितें म्हणलें आमी समजून घेवंक आमी हाचे विशयांत जायतें उलयल्लें आसा. कार्मेल रेडियन्सांत ह्या युट्यूबांत तुमी आयकतात तर इंग्लीश भाशेंत वेन आय कॅनॉट प्रे म्हाका मागणें करूंक जायनातल्या वेळार हातूंत लागीं 62 व्हिडियो हांवें केल्यात आनी तशेंच कोंकणींत जायते व्हिडियो हांवें केल्यात. पूण असो अर्थ समजून घेवंक मागणें म्हणचें म्हळ्यार आमी मागणें सांगची न्ही. जायते फावटी आमच्या कुटुंबांत आमी म्हणटा ये अरे आमी तेर्स करया, आमोरी करया आनी आमकां एका तराची आळसाय जाता. तेर्स आमोरी म्हणटा आसतना आमकां कसली एक बेजारायची चिंता पेता. हांवें एक 15 मिनटां बसात जायनाय गे, अर्दें वर बसात जायनाय गे. पूण सारक्या रितीन पळोवचें तर मागणें आमच्या सदांच्या जिविताचो एक प्रत्येक मोगाचो अनुभव जावचो तो आमी समजून घेवंक जाय. कित्याक मोगाचो अनुभव? आमी जाणा देव जावन आसा मोग आनी आमच्या जिवितांत आमचें तें मोग नाटल्यार आमचें जिवीत व्यर्थ. त्या देखून हो मोग सोडोवचे खातीर आमी मागणें करचें म्हूण सांगल्यार आमी देवा तें संबंद दवरूंक प्रयत्न करचो. कित्याक आमच्या दिसपडत्या जिवितांत आमी जायतीं कामां करता, जायत्या संगतींनी आमी मेतेर जावन आसा. पूण देव आमी ह्या संवसारांत देवान आमकां ताच्या सारक्याचो जावन रचला आनी आमकां देवान रचला. कित्याक आमी फाटीं देवा थंयच वचोंक जाय. पळय 60 आनी 70 फोंडा भितर म्हणली एक सांगणी आमी कोंकणींत सांगता म्हळ्यार 60 आनी 70 आनी थोड्यांक 80 वर्सां आनी थोड्यांक 90 वर्सां देव फावो करता, थोड्यांक 100 वर्सां देव फावो करता. पूण सारक्या रितीन पळोवचें तर सगळ्या चरित्रेक आमी संबंद केलो तर आमची 60 आनी 70 वर्सां कांयच न्ही. ह्या 60 आनी 70 वर्सांनी आमी जें कितें करता तें देवा खातीर केल्यार आमी देवा थंय एक जाता आनी आमकां मरणाचें भें आसना. कित्याक ह्या संवसारांत तावन आमी वचोंकूच आसा. पूण ह्या संवसारांत वेच्या पयलीं आमची एक थायराय आमी करूंक आसा आनी थायराय जावन आसा देवा थंय आमी मोगाचो संबंद दवरचो. पातकांत आमी पडटा, अस्कत आमी आमच्या जिवितांत जायती कारंदाय खंत बेजाराय आसा. पूण ह्या सर्व संगतींनी आमी जर तर देवा थंय हो संबंद दवरलो तर खंडीत जावन
आमकां निरंतरी देव आदर दितलो आनी देव आमकां सांबाळटलो. त्या देखून जेजू कितें म्हणटा, आमचे बापा तें मागणें सांगिल्ल्या उपरांत देखून हांव तुमकां सांगता म्हणटा, मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बडी आनी तुमकां उक्तें जातलें. कित्याक मागता तो हर एकलो घेता, सोदता तो ताका मेळटा आनी बडयतल्याक तें उक्तें जाता. निरंतरी मागणें म्हूण सांगल्यार फकत सांजेच्या वेळार, सकाळीच्या वेळार 10-15 मिनटां मागचें न्ही. बगार सगळें आमचें जिवीतच मागण्याचें जाल्यार, म्हळ्यार हांव जें कितें करतां, आतां गार्डनांत काम करतां, गाद्यांत काम करतां, या शॉपांत काम करतां, या ऑफिसांत काम करतां, या घरा काम करतां, वस्तू रोंबळटां, घर नितळ करतां, रांदतां, या हर एका घडये जर तर हांव देवाच्या त्या आश्रयाखाला आसून देवा खातीर हांव तें काम करतां, तें एक मागण्यांत जाता. तुवें प्रत्येक जावन 15 मिनटां मागत जाय म्हणून ना. मागणें आनी आमचें जिवीत एक जाता आसतना, थंयसर आमी तें खिरयत आसतना, खिरोवन तें एकीन जाल्यार थंयसर आमकां मागणें म्हणल्यार कितें म्हणलें आमी समजता आनी आमच्या हर एका जिवितांत आमी समजून घेवंक शकता. कित्याक देव आमच्या जिवितांत जिवोस आसा, तो आमकां समेस्तांक सांगात दिता आनी ह्या सांगातांत आमी वांटो घेतल्यार खंडीत जावन आमचें जिवीत बरें जातलें, आमचें जिवीत धैर्याचें जातलें, आमचें जिवीत भोवस आपुरबायेचें, बरवशाचें, मोगाचें आनी सेवेचें जातलें. आनी जेजू ह्या घडये एक वापार सांगता. आनी कसली वापार ही? तुमचे मदें कोण बापूय आपलो पूत मासली मागत जाल्यार ताका मासले बदलाक जीवदाळ दीत. खंयचोय बापूय दीत गी एक जीवदाळ मासली मागत जाल्यार. मासली एकाद्या वेळार नाटल्यार म्हणोंका, पुता हांव फाल्यां हाडटां, तूं कांय भियेनाका, फाल्यां खंडीत जावन तुका मासली हाडटा म्हणून ताका इल्लोसो वेळ जाल्यार तो मासली हाडून दिता. जीवदाळ खंडीत जावन दिना. आनी तशेंच तांती मागत जाल्यारय तांतयां हाडिल्लीं तांतयां नात घरा, तो म्हणोका, बाबा पुता दुये तूं कांय भियेनाका, फाल्यां खंडीत जावन तुका तांतयां हाडून दिता. इच्छ कोण दीत, इच्छ कोणी दिना. तशें जाल्यार जेजू कितें म्हणटा, खोटें जावन आसुनूय तुमी जर तर तुमच्या पुतांक दुवांक बऱ्यो संगती दितात, तर म्हजो सर्गीचो बाप तुमकां कितें सकळी दिना जायत आनी प्रत्येक जावन तुमकां पवित्र आत्मो दितलो म्हणटा. म्हळ्यार जर तर आमचें तें पवित्र आत्मो आसा, मगळ बाब भयणो, आमी आमच्या जिवितांत जें कितें मागता तें आमकां पवित्र आत्मोंत प्रेरीत करता आनी ह्या मागण्यांत आमी एक जावन जियोंक आमकां आदार दिता. पळय, मागणें म्हणटस आमी देवाची कुशी बदलिना. देवाची कुशी कोणाच्यानंत बदलूंक जायना. आमचे थंय बदलावण करता आसतना आमी खंडीत जावन देवाच्या कुशे प्रकार सोलोंक प्रयत्न करता. जेजून आनी एक वापार सांगिल्ली आसा. उपरांत जेजू तांकां सांगूंक लागलो, तुमचे मदें एकल्याक एक इश्ट आसा म्हूण चिंत्या, तो मध्यानाच्या राती इश्टा सरशीन वेता आनी म्हणटा, इश्टा म्हाका 3 उंडे उसणे दी. पयणार आसलो म्हजो एक इश्ट अवचित आमगेर पावला, ताका वाडटा म्हळ्यार म्हजे लागीं कांयच ना. आनी तो ताचे इश्ट ताचे भितर जाप दिवन म्हणटा, म्हाका दोशी करनाका, दाराक खीळ घाल्या, म्हजीं भुरगीं म्हज्या पासलेन न्हिदल्यान, आतां उठोंक जाय ना, म्हाका म्हजे वरवीं तुका कांय करूंक जायना. पळया, हो इश्ट राती मध्यानार येवन हे दार बडयता, अळे सायबा म्हजो इश्ट आयला, म्हाका 3 उंडे दी, उसणे दी, तुका फाल्यां पयशे दिता म्हण. पूण हो भितर न्हिदुल्लो इश्ट कितें म्हणटा, पळय हांव न्हिदलां, म्हज्या भुरग्यांच्या पासलेंत हांव न्हिदलां, म्हाका उठोंक नाका, बागलाक खीळ घाल्या, हें सगळें सांगल्यार तो कितें करता, तो इश्ट बडोवन म्हणटा, साळे सायबा कांय करचें, म्हज्यान कांय करूंक जायना, म्हजे कडेन कांय ना, तो भुकेला, ताका आतां इल्लोसो उंडो, तुजे कडेन उंडो आसा, खंडीत जावन तुका दिव्येत, कश्ट जातात वय, पूण दी सायबा, तूं हांव तुजो उपकार बावडटां, फाल्यां तुजे पयशे पाटींग करता, तूं खंडीत जावन तूं म्हाका इल्लो उपकार करचो जाल्यार खंडीत जावन. तो वचना, बागला सरशिलो वचना, बडोवनंत आसा, उलोवनंत आसा, मागोवनंत आसा. हाची हाची मार व्हरून वचोन दी सायबा एक पटी उठ्ठा, ताका जाय जाल्ले उंडे दिता आनी दार बंद करून तो स्वस्थ न्हिदता. असो अर्थ कितें? बघा बाबा, आमच्या जिवितांत जायते पटी आमी निराशी जाता, मागिल्लें मेळोंक ना. पूण जेजू कितें सांगता, मागणें सांडिनाका. मागण्यान तूं निरंतरी मुखार गेलो तर
सांडिनासतना तूं मागणें करशी तर देव तुका खंडीत पावतलो. तर मग भाव भयणीनो, ह्या आयतारा आमी ह्या वाद्येलांत नियाळ करता आसतना जेजूची ती उतरां भोवसो आपुरबायेची आमच्या जिवितांत आमी कितें समजून घेवंक जाय. हर एक दीस आमी मागणें करचें केदाळा. सांजेचें सकाळींचें तो वेळ आमकां मेळटा जाल्यार आमी मागणें करया. पूण दिसपट्ट्या जिवितांत आमी प्रकृती पळयता आसतना, आमी आमच्या कामांत मेतेर जावन आसतना आमकां थोडे शब्द संगीत, आतां आमी थोडे फावटी कार ड्रायव्ह करता आसतना या आमचे मोटरसायकल ड्रायव्ह करता आसतना आमकां केदाळे एक शब्द मागण्याचो म्हणया, सोम्या हांव म्हज्या कामाक भायर सरलां, म्हाका राख, सोम्या हांव तुजो मोग करतां, सोम्या म्हज्या जिवितांत उजवाड दी, आज म्हाका इल्लेशें टेन्शन आसा, आज म्हजें खंत आसा, भुरग्यांची इल्ली खंत जाता, सोम्या म्हाका तूं आदार दी, सोम्या तुमचो म्हजो आदार, तुमचो म्हजो सर्वस्व, म्हज्या जिवितांत जायते कश्ट आसात, दुबळीकाय आसा, म्हाका सारकें काम ना, सोम्या म्हजी भलायकी बरी ना, म्हज्या जिवितांत म्हजी आवय बापाय हुशार नात, म्हजे भाव भयणी सारक्या रितीन जियेनात, म्हजे भाव भयणी म्हजे रागार आसात. हें सगळें आमी देवा कडेन अर्पिलें तर खंडीत जावन देव एकाने आनी एका रितीन आमकां पावतलो, आमच्या जिवितांत उजवाड हाडटलो आनी आमकां जें कितें गरज आसा तो दितलो. मागा आनी तुमकां मेळटलें, सोदा आनी तुमकां तें मेळटलें, बडया आनी दार तुमकां उक्तें जातलें. ही जेजूची उतरां आमी मतीन दवरया. मागणें केदाळास आमी म्हणनासतना रावचें न्ही. मागणें म्हूण सांगल्यार सोबतांनी आमी मागचें वय मागोंक जाय, आमोरिथेर्स आनी नोवेनां ती करूंक जाय, पूण आमच्या जिवितांत आमी तो मोगाचो संबंद बांदून हाडचो आसा पळय, तेंच जावन आसा खरें मागणें. हें मागणें करूंक आमकां देवाची कृपा फावो जावं दी आनी देव आमकां आदार दिवं दी. आमेन.